Page 4, A9. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसूं. माय मोगाचो येवकार तुमकां भयणीनो आनी भावनो ह्या मिसान वांटो घेवच्याक. आयज आमी एका जेज्वेट ब्रादरीचे फेस्त समरमता. ताचें नांव जावन आसा आल्फोन्सो रॉड्रिगीज. हो काजारी आसलेलो. बायल आनी भुरगीं मेल्या उपरांत ताचें बिजनस जें आसलेलें तें पिडार जालें. तो एकदम निराश जालो आनी ह्या निराशेपणांत, त्या निराशेपणांत रावचें आसतना ताणें हें सगळें निराशेपण देवाक भेटयलें आनी देवान ताका शांती हाडली. तो भुरगो आसतना तांगेर जेज्वीट पाद्री आयलेले. हिंचोर तें स्पान्याक सेगोविया म्हणटा पळय थिंचोर. त्या आयल्या उपरांत एका जेज्वीट पाद्रीन ताका पयल्या कोमयांक तयारी केली, पयल्या कोमयांची तयारी केली. मागीर तो जेजुटाच्या इस्कोलांत आल्कला म्हणटा पळय थंयसर शिकतालो. पांय सट करून मेल्या उपरांत ताका घरा हाडचो पडलो आनी घरा हाडल्या उपरांत मायन सांगलें, हें सगळें बिजनस तुवें चलोवचें पडटलें. तीं 11 जाणां आसलेलीं, तो तिसरो आसलेलो. म्हणून हे भाशेन शिकप नासलेलें ताका एके वतीन, पूण भक्तीन ताणें जिवीत सारलें. पाद्रींक ताणें विचारलें, सेगोव्याक आसतना म्हाका प्रवेश जाय. 2 पाटी ताका नाकारलो, पूण तो एकटो नासलेलो. सांतांदेर म्हणून ताचो अध्यात्मीक गुरू आसलेलो, हो जेज्वीट पाद्री. ताणें ताका सांगलें, वय तुका तें घेना म्हणटकच तुवें अभ्यास करचो पडटलो. पूण तो 35 वर्सांचो आसलेलो. हें जावचें ना म्हणून ताणें प्रोविन्शियलाक सांगलें ताका घेवया म्हणून. ताका घेतलो आनी मायोर्का म्हणटा पळय त्या जुंव्यार ताका धाडलो. थंयसर ताचे लागीं म्हणजे काम करूंक जायना जालें, कितें तरी दुयेंस कितें आयलें आनी ताका वडना जालें. ताका घरा धाडूंक सोदताले ते, ताणें त्या वेळार आनी खोरायेन मागणें केलें आनी हें सगळें म्हूण हितून म्हूण हितून निवारून गेलें. आनी ताका 3 म्हयने दवरलेले, म्हणजे दिनासतना पयलो वावस ताचो, मागीर ताका दिलें आनी ताका सोमतो एका कॉलेजीन धाडलो. थंयसर ताणें 40 आनी 6 वर्सां सारलीं. कसलो वावर करतालो? एकदम सादो वावर, पूण तो एकदम म्हत्वाचो वावर. कॉलेजीन येवपाक एक व्हडलो दारवंटो आसतालो. त्या दारवंट्याचो तो म्हणल्यार तूं राखणदार आसलेलो आनी ताची धाकली खोली आसताली. दारार मारलें की ना तो वेतालो. कितले पाटी ताका येवचें वेचें पडटालें थंयसर ते दारवंट्याशी उकडपाक. पूण तो कशे भाशेन करतालो जाणा, जेजू आयला म्हणटकच हांव जेजूक हें दार उकडटा. कोणूय जावं, तो व्हड जावं धाकटो जावं, कोणूय, जेजूक पासत तो हो सगळो वावर करतालो आनी जेजूक तो भितर घेतालो. पूण इतलें ताचे मदें देवाचें जाणवायेन भरलेलो आसलेलो की तो सगल्यांक बरो सल्लो दितालो आनी हे परी सगळे जाण एकदम खुशाल जाताले. खूब पाटी हे शिकलेले पाद्री जेन्ना जेवणाक बसताले, हो ब्रदर आसलेलो खालतेकायेन थंयसर बसतालो. ताका खूब फावटीं ते सांगताले एक प्रवचन दी म्हणून. आनी तो इतलें बरें प्रवचन दितालो की हे पाद्री शिंकलेले हरशीं किंकोंत करपी ते, पूण ते ताचें सगळें आयकून तो काबार जायसर पर्यंत तो जेवण काबार जायसर तो दितालो आनी ते जेवण काबार जाय पर्यंत थंयसर बसून ताचें आयकताले. एक फावटी प्रोविन्शियल आयल्या उपरांत मातशी थोडी चेश्टा करच्याक ताका सांगलें, तूं ग्रीक भाशेन ओ लातीन भाशेन हें कर, प्रवचन दी. ताणें स्टार्ट केलें, किरिये लेजॉन क्रिस्ते लेजॉन किरिये लेजॉन क्रिस्ते लेजॉन अशेंच म्हणीत. कित्याक ताणें हुकूम पाळ्ळो. हे भाशेन ताची देख घेवन सगळे जाण ताका खूब बरें म्हणूंक लागले. शेवटी तो म्हातारो जालो तेन्ना 80 वर्सांचो आसलेलो तेन्ना तो दुयेंत पडलो. एकसुरो तो एका खोलींत आसलेलो. सगळें ताचें कितें जातालें तितलें दूख आहली ताच्या कुडींत, सगळी जेजूच्या एकवटान दुसऱ्यांच्या साल्वसां पासत तो वापरतालो. मेल्या उपरांत आवय आख्खो गांव ताच्या इंतेराक आयलो आनी जागो पर्यंत नासलेलो इतलो लोक ताच्या इंतेराक. आनी आदीं ताका प्रोविन्शियल आनी सुपिरियरान सांगलेलें, तुजे पळय अणभव आहा ते सगळे बरोवन काड. ताणें सगळे बरयल्ले आनी तातूंत तांकां कळ्ळें कितलो तो खोलायेन आपलें जिवीत जेजू सगळें सादतालो. जेजूच्या एकवटान तो जियेतालो. भयणीनो आनी भावनो, आमी जेजूच्या जिवितांत आसा आनी आयची वाचपां आमकां सांगतली कशे भाशेन जेजू आमकां सांगता खालतेपण आमी पत्करूंक जाय. खालतीकायेन जियेलें की ना जेजूचें जिवीत आमचें सगळें अदीक आनी अदीक दिसून येतलें. ह्या वेळार आमी तर हे भाशेन जिवंक ना जाल्यार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. सगळीं जाणां काळजान ताण म्हणया, हांव पातकी सोरपुदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगेवन सुद्दां सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोरपोदेदाद देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. आमेन. मागुया. सोरपोदेदार देवा, भोव भाग्यवंत आंकवार मारयेची शेकाय आमकां फावो केल्याय देखून आमी संतोशतांव. हे मोगाळ आवयचे विनोतीन ह्या संवसारांत सोर वायट विघ्नांतली आमकां वाटाय आनी स्वर्गार सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. हें आमी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. भयणीन भावनो, खालतेपणी आमी देवाचें उतर आतां आमी आयकुया. भागीवंत पावलून फिलीपकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, कितेंय जावं बरें वो वायट मनान कशेय भाशेन क्रिस्त परगट जाता आनी हाकाच लागून हांव खुशाल आसां आनी हांव खुशाल रावतलो. कित्याक तुमच्या मागण्या वरवीं आनी जेजूच्या आत्म्याच्या आदारान हें म्हाका सुटका मेळूंक उपकारतलें म्हूण हांव जाणो. म्हजो खतखतीत आवंडो आनी बरवंचो वच की हांव कित्यांतूच लजेक पडचो ना आनी हांव मरूं वो जिवो आसूं सदांच आनी अदीक करून आतां सगल्या बळान क्रिस्ताक म्हजे कुडींत मोहिमा मेळटली. खरेंच म्हाका जिवीत म्हणल्यार क्रिस्त आनी मरण म्हणल्यार फायदो. अशें आसतना जिवन म्हज्यान अदीक फायद्याचें काम करूंक जाता जाल्यार हांवें कितें वेंचून काडचें तें म्हाका समजना. दोनूय वाटांनी हांव ओडोन वेता. एके वाटेन वेगीं हें जिवीत सोंपोवन क्रिस्ताशी आसूंक हांव आशेतां आनी हें एकदम अदीक बरें. पूण दुसरे वाटेन हांव आजून जिवो उरूंक तुमचे पासत अदीक गरजेचें. तुमचे सुदारणे पासत आनी तुमच्या भावार्थाचे खुशालकाये खातीर हांव जिवो उरतलों आनी तुमचे मदें येतलो म्हूण हांव खात्रेन जाणो. आनी हे भाशेन हांव तुमचे मदें परतून येतोच जेजू क्रिस्ताक म्हजे खातीर अदीक वाखाणूंक तुमकां आनीक एक कारण आसतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला म्हणुया. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जशें मेरू तानेता उदकाक व्हांवते झोरींतल्या तुका देवा मोगाच्या आत्मो म्हजो ओतरेकता. आमचो जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. ताचे मुखार वेतलो ताचें दर्शन घेतलो. आमचो जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. जात्रेक वेतले मदें आनंदान फुडें वचून संतोसान किर्तन गावन देवा घरांत हांव वचों. आमचो जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. हेंच मनांत घडोवन घडोवन काळीज म्हजें सुस्कारता. आत्मो लालेवन लालेता देवाक म्हज्या ओतरेकता. आमचो जबाब. देवाक म्हज्या जिवाच्या आत्मो म्हजो तानेला. शिव वर्तमानाक उबी रावया. Soy sorbes poro, soy, soy sorbes poro, soy, soy. स्वामी म्हणटा म्हजें जूं तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवी काळजाचो. Soy sorbes poro, soy, soy sorbes poro, soy, soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. एका सोनवारा दिसा फारिजेवाच्या कोण एकल्या मुखेल्यागेर जेजू जेवणाक गेलो तेन्ना ते ताका तेळून पळयताले. पयले वले वयले जागे कशे भाशेन विंचून काडटाले ते पळोवन जेवणाक आपयिल्ल्यांक ताणें अशी एक वपार सांगली. तुका लग्नाच्या जेवणाक कोण आपयत तेन्ना वचून पयले सुवातेर बसूं नाका, कित्याक तुजें वन मानादीक दुसऱ्या कोणाक ताणें घडयेक आपयला जायत आनी तुमकां दोगांयकूय आपयल्यार तो थंय येवन तुका म्हणत तुजी सुवात हाका दी आनी तेन्ना लॉज जावन तुवें निमाणी सुवात घेवची पडत. देखून तुका कोण जेवणाक आपयत तेन्ना वचून निमाणे सुवातेर बस. तेन्ना तुका आपयला ते मनशाक अशें म्हणूंक मेळटलें, इश्टा वयले सुवातेर वचून बस. तेन्ना बरोबर जेवणाक बसलोल्या हुजीर तुका मान जातलो. कित्याक आपणाकूच उंच काडटा ताका देव खाला उडयतलो आनी आपुणूच खालतो जाता ताका देव उंच काडटलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जेजू आमकां सांगता जो कोण आपणाकूच खाली कोत्ता ताका देव उंच काडटा. कित्याक लागून? पयले सुवातेर आमी कोण? आमी देवाची रचना. देवान आमकां आपल्या सारकी केलेली आसा. म्हणटच आमी केन्नाच भियोंक फावना आमी कोण आहा पळय ती जावंक. खूब फावटी आमी दुसरी कोण जावंक सोदता. ना, देवान आमकां प्रत्येकाक त्या ते भाशेन घडून हाडलेली आसा. पूण आमी कितें करता? तुळना करता. ही तुळना सारकी न्हय. आमी खालती जावंक जाय. म्हणजे कितें? देवान जी आमकां देणी दिलेली आसा ती खालतेकायेन पत करून ती देवाकूच आमी दिवंक जाय. कित्याक देव त्या त्या वेळार ताचो फायदो काडटलो. सगळीं जाणां म्हूण तूं दोळ्यांनी पळयतात न्हय. दोळे आमी सगळोकच वापरता, पूण न्हिदतना आमी दोळे बंद करता न्हय. पूण तेन्ना ते आमी वापरिना. कितें वापरता आमी सगळो गोत? सुस्कार. सुस्काराक तर आमी हाजीर जायत जाल्यार ताचें कीन आनी कांय ना. सुस्कार देवाचेंच आसप आमचे मदें. ताका तर आमी हाजीर जायत बाकीचें सगळें आमी ताच्या ताब्यांत करतले हांव आनी तो ताचो फायदो बरो करतलो, बरो काडटलो. आमी नको कशे भाशेन सारून आपुणूच सारून म्हणल्यार मारिना, दुसऱ्यान ती सारून मारूंक जाय आनी धुल्लो काडूंक जाय. तेच भाशेन जेन्ना देव आमकां वापरता तेन्ना तो जाणो कशे भाशेन आमचो फायदो काडूंक जाय पळय तो. हाका लागून आमी खालती जावंक जाय. तर खालती जायत जाल्यार खरेपणी देवाची महिमा आमचे सगळें देवूच दाखयतलो आनी आमकां शांती समाधान सगळें मेळटलें. पावलो आमकां पयले वाचपान सांगता, हांव जिवो ओ मेलो जाल्यार जेजूचोच. ताचें जिवीत म्हजें सोंपें आसा. हांव एकटो ना. हांव जियेता जाल्यार जेजूचें सोंपें जियेता. आदीं हांव म्हजे वस्तींक जियेतालो, पूण आतां ना. आतां हांव बंदखणीत आसा. म्हजें कितें जातलें तें हांव नको. पूण हें सगळें हांव देवाच्या हातान सोंपयता. तर भयणीनो आनी भावनो, आमी कशे भाशेन दर दिसा जिवंक जाय? दर दिसा जेजूक एकवटोन जिवंक जाय. आनी कशे भाशेन प्रत्येक सुस्कारान तो आमचे मदें येता आनी सुस्कारांतल्यान आमी भायर सोदता आनी ताचे सोबें रावता. हे भाशेन तो आमचे सोबें, आमी ताचे सोबें, सोंपेपणी हे भाशेन. पूण अशें करतना सगल्यो ज्यो वस्तू आमी करता, चिंता, उलयता, आसा, सगळें जेजू सोबें घडटा. आनी हे भाशेन आमी खालतेकायेन जिवंक लागता. फाल्यांचें पळोवंक फावना. आतांचोच क्षण हो घडी एकदम म्हत्वाची. हेंच तर आमी बरे भाशेन करीत जाल्यार दुसरो घडी, दुसरी घडी हाचेर आदारून आसता आनी ती अदीक बरी जातली. पूण आमकां तशें दिसचें ना तें. कित्याक आमी जितली खोलायेन जियेतले हांव तेन्ना आमचे मदें एक शांती निर्माण जातली, आमकां घटाय येतली. पूण प्रत्येक वेळा ही शांती म्हणल्यार तूं वेता. कित्याक नवे नवे जागे आमचे भितरल्या भितर आमी म्हणल्यार तूं थंयसर पावता. पूण आमी नको कशे भशेन आमी फुडें वचोंक जाय पळय तें. कित्याक आतां जें जाणो तें आमी फकत भायलें जाणो, पूण भितरलें आमी कांयच नको. तर त्या पासत आमी ताचेर एकवटोन, ताका एकवटोन ताचे बरोबर आमचें जिवीत सारीत तर बाकीचें तो सगळें करतलो. तोच आमचो, तोच आमची वाट जावन आसा. तर आमी त्या स्तोत्रान आयकलेलें आसा न्हय, ताचे सोबें रावली की ना तो आमकां नीट मार्गान वतलो आनी हे परी आमकां दादुसकाय हाडटलो. आमचे हात अशें उंटेन धरया, दोळे बंद करया, जेजूच्या एकवटान रावया आनी तो आमचें सगळें सगळें बरें करूंक जाय तें करतलो, आमच्या चिंतनांनी, उतरांनी आनी कोन्यांनी. आनी जशे भाशेन हे सांत भक्त जियेल्यात तेच भाशेन आमी जिवंक लागतले. आमचे पासत न्हय, देवा पासत. आनी देव आपल्या पासत जियेना, सदांच दुसऱ्यां पासत. हे परी आमी आमचे कुडीचो जसो परामर्श करता तेच त्याच प्रमाणे देव आपले कुडीचो परामर्श करता आनी आमकां सगळें बरेंपण फावो करता. ह्या वेळार ह्या एकपणांत जेजूच्या रावन सगल्या संवसारा पासत आमी मागया. सोरपोदेदार आनी काकळुत्सरा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टोतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता, ती कोणावळेन आयकून घे. यावचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, हे पिडेक लागून धगधगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सिन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. Page 35, C16. परमेश्वराक वरदान समेस्तांनी भेटोवची. परमेश्वराक वरदान समेस्तांनी भेटोवची. तोपाचो सोसो परमो दोंगोमीत सोडटा सारका, तेच परी आमची दारां. ईश्वरा तुजे मुखार परमेश्वराक वरदान समेस्तांनी भेटोवची. परमेश्वराक वरदान समेस्तांनी भेटोवची. म्हज्या भयणीनो आनी भावानो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपुदेदार देवा बापाक मानता तसली जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. कोणवाळे बापा, भाग्यवंत आंकवार मारये देवाचे मातयेचो उगडास करून आमची मागणी आनी देणी तुजे मुखार आमी घालता. तांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमचे सुर्गींच्या आवयचे मजतीन आमच्या दिसा दिसाच्या जिवितान आमी तुका मानव शिंकोर तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पर आतां उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय, अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पुदेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व कालयन सर्व थांय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगळें रचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारीचे उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले हात विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मरणाचें जैत व्हरून पुनर्जिवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खोशी पाळ्ळी आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान. उंच तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून हीं देणीं पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो बापा, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक करोराचें हें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गोड परगोटुया. सोम्या जेजू तुजें मरण आमी समर्पता, तुजें पुनर्जिवनपण आमी परगटा, तुज्या येण्याक आमी उद्रेकता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्या देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवणपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माये सांगाती तुजे पोती बागेवन झुजे बागेवन दवरून दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर, जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदेदार बापा, सर्व वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. सगल्यांनी ताच्या तांच्या अणभवांतल्यान आमकां परगटलेलें आसा की जेजू आमच्या काळजांत आसा आनी जितली आमी खालतेपणी ताका पयलो वयलो स्थान दिता तेन्ना तो आमचो बरो उपयोग करूंक लागता. पूण कसो? एक कुडींत आसलेल्या सांद्या सारको. तर भयणीनो आनी भावनो, ताचें मागणें आमचें सगळें तो करता आनी आमकांच न्हय पूण जे आमचे भोंवतणी आसा जांचे पासून आमी मागता तांकांय सगळें बरेंपण फावो करता. तर आतां जेजूच्या एकवटान ताच्या पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान आमी सगळीं जाणां म्हणया, आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशीच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवसकाय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर्व पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता, आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा. ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमच्या काळजांत शेवंक ताका हें मागणें आमी म्हणया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग करतां आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवंक जायना, देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. Page 49, D5. भावार्थाचे दोले आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक भोगून आमकां जागय जेजू. दिसता धवो उडो, दिसता तांबडो सोरो, शेवटाव जेजूची कूड, ताचें जिवें रगत, भावार्थाचे दोले आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक भोगून आमकां जागय जेजू. घे दोनया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलेंय तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां, कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्वेस्परा, आमच्या प्रितीच्या बापा, भाग्योंत आंकवार मारिये देवाचे मातयेच्या उगडासाक आमी तुका भेटयला त्या संस्कारांत तुवें आमकां आत्मीक पोसण दिलाय. ह्या पोसणाचे गोठायेन आमचे माये वरी तुजी खुशी पाळून स्वर्गार तुजी सासणाची सोडवण भोगूंक आमी तयार जावं, ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवेन. आमेन. भयणीनो भावनो, आमी सायबण मायची देख घेवया. तिणेन असो जबाब दिलो देवाच्या उतराक, ही आसा हांव सर्वेस्पराची चाकोर, जावं म्हजे सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. सगल्या सांता भक्तांनी खालतिकाय पत्करली आनी तिचे सारकेच ताणेनूय असोच जबाब दिलो. ब्रदर आल्फोन्स रॉड्रिगीस मोत्ता आसतना जेजू म्हणून तो मेलो. सगळें आपलें जिवीत ताच्या ताब्यांत केलें. तर आमी भाग्योन फ्रांसीस शेवर कडेन मागया आनी आमचें जिवीत ताचे विनोतीन उदीक आनी उदीक जेजूच्या कोटान जिवंक तो आमचे पासत मागतलो. भाग्योन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका सरकार मोहिमेन भरलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोसान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसीस शेवरा कडेन मागचें. आमचे ओत्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावूय म्हूण मागता हांव आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोवें बापाक वाखाणटा हांव. आमेन. आनी सोरपुदेदात देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन देवाचो मोग पेल्या सोवें करूंक तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page 214, T 25.